Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Thank you. So this Lord God, I may not welcome the lost of the world. And these apostles, they were apostles. I will know this, knows what I'm to do that for. Lihat di satu dia fresh kabut. आमच्या भावतात तुझी कृपा आमच्या भावतात आणि आमकां हो दीस तुज्या उपस्थितीन एक बरो दीस जे तूं आवडटा तसो दीस आमचे आयच्या जिवितांत घडटा म्हणून आर्गां वयर मारता बाबा तुका सर्वेस्परा त्या वखाणी तुझे कार्य आयच्या दिसान बरे तरेन पयत वचपाचे उद्देशी आज व्हरताय आर्गा बाबा तुजो मोग आमचे भावता जे भाशेन तुवें आमचो मोग केला तसोच आमकां तूं मोग करून शिकयत आसा तुज्या मोगान आमकां भरलाय आनी तुजो मोगूच आमकां सगळ्या वायटांतल्यान सांबाळटा सुखीचे बाबा तुजो आमकां एक रूच ना हे सगळे संवसार तुवें आपले उतर उलोवन उचलाय ते आमकां तूं सांगूंक सोदताय जसो हांव उचता तशेंच तुमी उतरां उलोवपाक जाय कित्याक तुवें आमकां तुज्या भाशेन रोचलाय तुज्या सारकोच आमकां रोचलाय तुजो स्वास आमचे भितर आसा तो तुजो स्वास तुजो कॅरेक्टर तुजे इमेज आमचे भितर आसा आर्गा बाबा तेच आमच्या एक्शनान आमच्या करण्यांनी आमच्या जिवितांत दिसली पडटा आनी ती लायफस्टायल जियोवपाची लोकांक जे मन बदलता आनी लोक क्रिस्तांव म्हणून वळखूंक पावता Thank you and we praise you. Surgice Papa. Why this? आमी आवडटा तूं आमकां
syukur ditarik dari anggota agak menerima Yesus demangnya Putra Yesus Kristus nama kita. Amen. People of God, Amen. Praise God. So, pastor kami dan sampai kemudian Asyataran dalam bosyan dalam balik dalam bosyan dalam Syataran beli bosyan bari Yasyan dalam bosyan Shikara bakara dalam Yasyan dalam bosyan Yashita Labasyan dalam bosyan Kemana? Oleh dalam bosyan Bas Shyandara Balin Shyandara Balin Dashyandara Balin Shyavara Balin Yachi Yashyandara Balin Yadara Balin Shyando Shitata Shyando Shikara Bakara Yashyando
Praise God. Hallelujah. So, देवान आमकां स्वयंपाक जिवपाक अधिकार दिला. असो आमकां स्वयं स्वताचो आमकां तेजो जर आमकां रोचलो तसो आमकां जेजू क्रिस्ता वरवीं तो स्वयं देवाचो आमकां स्वयंपाक जिवीत जिवपाक आदार दिता. प्रेज गॉड. सो काल आमी बरयलें देव ताजे पुताक धाडून आमकां वाट काडल्या. ताजे पुताक आमचे पासत धाडून आमकां एक रस्तो स्वर्गीचो वाटेन जो नासलो तो रस्तो तयार केला. सो जेजू वरवीं आमकां स्वर्गीचे राजवट फावो जाला. स्वर्गीच्यान जे आमचे प्रोविजन आमचे गरजो ह्या संवसारांत ज्यो गरजो जाय आमकां ते सगळें सुरेशपणाच्यान कडल्यान तेजे राज्यांतल्यान आमकां येता. आनी आतां आमकां क्वॉलिफाय केले. आतां आमकां ती एबिलिटी दिल्या जे कितें आमकां संवसारांत जाय ते आत्मीक वाटान आसा. आमी कितलेय त्रासान पडले जाय, कितले आमी देवा कडल्यान पयस गेला जाय, पूण आतां आमकां देव शिकयता. आमकां पयतो आत्मो धाडून ताजे पुताचे सगळें उगडास करपाक आनी आमकां नितीवंतपणाचें जिवीत जिवपाक आमकां पयतो आत्मो दिल्लो आहा. एक फुकट देणें आनी आमकां ती वाट जी जेजू वरवीं जाय आसली ती वाट देवा बापान केला. सो ही वाट आमकां खंय व्हरता. एक फुकट देणें जे साल्वासांव आमकां जाय, जे साल्वासांव देवाक खबर आसता आमकां साल्वासांव आमकां ते भाशेन खबर नासता. देवा सगळें आमकां ताजे फटीकपणाचे नॉलेजीन दवरलें. आमकां खबर नासलें जेजू वरवीं जेजूच्या सोयरीगाताक जेजूक स्वत मानून आमकां स्वर्गीचे राजवट फावो जाता म्हणून हे पासून खबर नासलें. एज अ धर्म कशें आमी वागताले. जेजू म्हणजे एक धर्म आसतलो.
सो जेजूचे उतर म्हणून आमकां तितले सजमणी नासली तो एक धर्म. सो क्रिस्तांव जेजू म्हणजे क्रिस्तांव धर्म म्हणून आमी तशें चलता. पूण आयज सजमण येयला ताजे उतर आमकां चड गरजेचें. जसो आमकां तो एज अ मनीस आमकां ते रिलेशनशीप ताजे कडेन वाडपाक जाय तशेंच तेजें शिकवण आसा. तूं शिकवणूच जाणा आनी ताची सरीगूच ना तें आमकां देवा कडल्यान कितें मेळपाक जाय तें मेळपाक जाय. सो तेजी शिकवण एज वेल एज ताजे कडेन इंटिमेट रिलेशनशीप जें जाय आमकां तें आमकां देवाच्या उतरान घडोवन येता. प्रेज गॉड. सो देवान जर वाट केला सर्गीचे वाटेन, आतां आमचें काम न्हू, आतां आमची लेबर आमचे वावर कितें ती वाट जी केल्या कशें ते वाटेन हांव म्हाजें सगळें प्रोविजन म्हाज्यो गरज्यो सगळ्यो जावं ते अत्मीक जावं ते कुडीचे जावं ते कसलेय आनी सगळें म्हाका पदवी ते सगळें घडोवन हाडपाक ते म्हाजे भितर आसा. आतां उरलां कितें खाली म्हज्या उलोवपाचें उरलां आतां म्हाजें काम. देवा बापान सगळें केलें तांकां सगळ्यांक म्हटलें तुमकां कृपा दिल्या, ताज्या पुतान कृपा हाडून आमकां दिलें आमच्या हातीन. आतां आमकां भावार्थ वाडून ह्या भावार्थान आमी उलयता तेन्ना आनी कृपा आनी भावार्थ वांगडाच आमकां सगळें वस्तू जे देवान वाट काडला ते सर्गीचे वाटेन ते आमकां मेळोन येता. प्रेज गॉड. मेळोन येता म्हणून आतां कांय व्हडलें अजापाचें न्हू, कित्याक नॉर्मल जावपाक जाय. आमकां जाणवाय ना म्हणून आमकां व्हडलें दिसता, कित्याक आमकां संवसारीचे जाणवाय आसले म्हणून आमकां सर्गीचे वाटेचे जाणवाय नासले. आमी चड शाणे म्हणून हे संवसाराची नॉलेज घेवन आमी चड शाणे म्हणून समजताले. पूण सर्गीचे वाटेन आमकां आतां ती नॉलेज सोडून संवसारी नॉलेज सोडून देवाची नॉलेज देवाची सजले देवाचें उतर आमी दीस रात शिकपाक जाय. प्रेज गॉड. हालेलुया हालेलुया. आमकां हे सगळें देवान आतां केल्या ते कोण हाडूंक शकता? देवान आतां केलां आपल्या पुताक धाडून ती वाट ओपन केला सर्गी वाटेन. जे आमकां जाय पळय तितलें आमी उलोवन स्वतमान काळजान ते आमी सुपरनॅचरल वस्तू घडोवन हाडूं येता. सैमा वरते वस्तू आमी घडोवन हाडूं येता. सो देवान आमकां एक प्रोविजन आमकां करून दवरलेलें आसा. सो आमकां कितें हाडयता? जर आमकां देवाचें उतर खबर ना, आमी देवसाराचो स्वभाव प्रायड म्हणून देवसाराचो कसलो स्वभाव? प्रायडाचो गर्व, स्वताचो गर्व आहा तेका त्या मनशाक इवन तो वाट देवा बापान केल्लें आहा तूं दिसना स्वर्गाक स्वताचो जो गर्व आसा आनी जे कितें करता स्वताक जो क्रेडीट घेता स्वताचेच व्हडलेपण दाखयता जाल्यार कितें जाता? हो देवसाराचो स्वभाव आनी हो स्वभाव देवसाराचो प्रायडान घडोवला. आनी प्रायड म्हणजे हांव म्हाजें सगळें हांवेंच केलां, हांवेंच म्हाजेंच सगळें. सो जेन्ना आय म्हणून जाता पळय त्या दिसा कितें ते स्वभाव त्या स्वभावा खातीर आमकां देवा कडल्यान केल्ली वाट पासून आमकां आमी नकळो पळय जाता आनी आमी उजार करपाक देवान आमकां दिल्लें आहा. पूण आमकां तो दुसरी देव सारके स्वभाव जर आजून आमी ते घेवन बसला, कित्याक पातकाच्या स्वभावाक जेजून आमी खिलायला. आमकां ते स्वभाव घेवन चलपाची गरज ना. आय म्हणटा पळय ते भायर दवरपाचें, हांव म्हणटा पळय तेका खेळपाक आमी दिवपाक जाय. खुर्साचेर हांव आय म्हणटा पळय ते खिळायता तेन्नाच जेजूचें जिवीत भितर सुटलें. आनी ती वाट केल्या ती आमकां सारकें दिसती पडटलें कशें कितें आमी शिकोन सर्गीच्या हितून राज्यांतल्यान आमचें प्रोविजन. कित्याक सर्वेस्वर आमचो सगळें गरजे पुरी उरता, सगळें करपाकूच तो तयार आसा, सगळें तेजे कडेन घडटा. पूण आमकां दिसता तो दिश्टी पडना आमी तेजे कडेन घडोवपाक ना. प्रेज गॉड. हालेलुया. थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. Thank you, Jesus.
सो ह्यो स्वभाव आसत जाल्यार इवन देवान आमकां जी वाट केल्या ती पासून आमी फुकट वगडायता. सो जाता तितले बेगीन हे सेल्फिशपणाचे आपणाचेच उडीकाय करता आपलेच ओडपण दाखयता ते सगळे भायर वचपाक जाय. ते सगळे कुर्साचेर वचपाक जाय जेजूच्या. आनी आमी इन एक्सचेंज तेणें जे केलां पळय, तेणें जे फिनीश वर्क, तेणें जे सोंपयलें काम जे केलां, जे आमकां जाय परस ताचे वरल्यान ताचे आमचे घेवपाचें, ताजो स्वभाव आमी घेवपाचें. म्हणून आमी दीस आनी रात हांव क्रिस्ताचो स्वभावाचो, म्हाजें मन जावन आसा क्रिस्ती मन, जेजू क्रिस्ताचें म्हाजें मन. कित्याक तुजे आमी जे उलयता काळजांत सोंपता तशेंच जाता. दीस आनी रात आमी म्हणटा तोंडांतल्यान हांव म्हाजें मन जावन आसा जेजू क्रिस्ताचें मन. दीस आनी रात कितें जाता तशेंच जाता. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. बारीक से बारीक कितेंय आमी केला जायत, चल देवासारको स्वभाव आहा आनी देवासर आमकां रोखडोच इन्स्पायर करता. कितें हें तुवें केलाय, देवान बरोबर तुवें केलाय. सो म्हाजेर गर्व येता, हें हांवें केलां, सगळें व्हडपण हांव घेता, म्हाकाच वाडयता. हो स्वभाव आमकां खंयच देवा कडल्यान मेळोंक दिना. हे संवसारीक स्वभाव, देवासारको स्वभाव जे मनशाक इंजेक्ट केल्ले आहा तेणें, ताजे गुलामपणान आसतना ताणें आपलो स्वभाव आमकां दिल्लो. म्हणून आमकां देवान केल्ले प्रोविजन पासून आमी पळोवंक पावना, कुड्ड्यापणान जियेता. आतां हें उतर घेवन आमचे ते सगळे स्किल जे दोळ्यार आसले ते सगळे काडून भायर काडला की आमी ते सारके देवा कडेन सर्गी वाटेन देवाचें उतर घेवन आमी पळोवंक पावता जाता. आनी उलोवन आमकां जे वस्तू घेवन आमकां जे वस्तू जाय ह्या संवसारान, जावं दुयेंस जावं पिडा जावं कसलें येयला ताचे वयल्यान आमकां जैतिवंत केला जाल्यार ते जैतिवंत आमकां भावार्थान घेवं येता. प्रेज गॉड. हालेलुया. थँक यू जीसस. सो ह्या स्वभावांतल्यान आमकां पयले म्हटल्यार भायर सरपाक जाय. हो स्वभाव संवसारीक आनी देवसाराचो. कितें आतां आमी करता जावं सगळी महिमा जेजू करता. आमी स्वताकूच महिमा घेताले. कितें केलें हांवें केलां, बरें केलें हांवें केलां, वायट केलां देवान केलां. बरें कितें जालें म्हाज्या खातीर जाल्यार हांवें केलां. सो आपले थोडी कोण करताले, आपल्याकूच महिमा घेताले. आनी आमकां सन्मान, हांव तो सदांच हांव बरो, दुसरें वायट. पळय की ना, असलो स्वभावाचो गूण आमचे भितर आसलो आनी हो गूण कसलोच फायद्याचो ना. सो असलो स्वभाव आमकां ते पुरुषाचेर दिवंक जाय. आनी कोणाचो स्वभाव घेवंक जाय, कोणाचो नेचर घेवंक जाय, जेजू क्रिस्ताचें नेचर. रायट. प्रेज गॉड. हालेलुया. थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. Hallelujah. Praise God. So, आता आमी सोर्गी राजान अवेलेबल आसा. खाली आमचे उलोवप आनी सोंपना ही चड गरजेचें. उलयना जाल्यार आमी कशेंच देवाचो स्वभाव, जेजू क्रिस्ताचो स्वभाव घेवन पावचे ना. हो साल्वासांव आमकां जे करून दवरला तेजो फायदो थोडो जाला. प्रेज गॉड. सो स्वताकूच जेन्ना आमी आय माय मी म्हणटाले पळय, जे म्हाज्यानूच हांवूच चड बरो, हांवेंच केल्या, सगळें हें सगळें भायर पडपाक जाय. आनी ते आमकां कितें करता, आमचें मरण कॅन्सल करता. कित्याक ते आमकां मरणा वाटेन व्हरता. ते आमकां मरण कॅन्सल करता आनी आमकां साल्वसांव आमचे प्रेज गॉड इफेक्ट आनी मरण कॅन्सल जाता. जशें आमी आपलो संवसारीक स्वभाव सोडलो, खुर्साक लायलो आनी जेजू क्रिस्ताचे दीस आनी रात सांगून उलोवन आनी तशेंच करून आनी स्लोली ऑटोमॅटीक तो जाता. आनी तेन्ना आमी संवसारीक
स्वभाव सोडटा आनी देवाचो स्वभाव घेता आनी हे स्वभाव आसून आमकां चड सोंपें पडटा कितें जे भाशेन आमकां सांगलां सुरगीचें राजवट आमकां कशें मेळटलें तोच राजवट आमी आपल्या जिवितांत आपणाव चलोव येता. हे संवसारांत स्वर्ग हो जिवीत चलोव येता. जेन्ना पासून संवसारांत आसा त्रास पिडा येतल्योच पण ते त्रास पिडा आतां तुका स्वता येताना जेन्ना तूं खबर आहा म्हाजी ऑथॉरिटी हांव कोण तो ते त्रास पिडा देवसार काडटा ते पयस उडोव येता. कोणें उडोवंक जाय? देव उडोवचो नाका उडोवचो. उतरां म्हाज्या तोंडांतले भायर सरची. जशी कोणें वायट केलें पयलीं उतरां कसलीं वयतालीं? वायट उतरां वयतालीं. कोण गाळी मारतालो कोण आनी खंयचे खंय उलयताले आनी फुडल्या मनशाक आमी सारके उतरानूच सारके काबार उरताले. तशेंच आमी जे शिरापाचें उतर उलयताले तशेंच आतां बेसांवाचें उतर आमच्या तोंडान डेली आसपाक जाय. बेसांवाचें उतर ऑटोमॅटीक जाता तसो स्वभाव जेजू क्रिस्तांतून आमचे भितर तयार जाता तेन्ना देवाचे स्वभावा प्रमाणे आमच्या तोंडान डेली जर आमी उतर घेयता खायता जे कितें काळजान आहा तें तोंडांतल्यान भायर सरतलें. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. इवन आमकां आतां सुरगीचें सिटीजनशीप आमकां दिल्लें आहा. आतां सुरगीचें सिटीजन दिल्ल्या म्हणून सगळ्याक मेळना. हांवें कन्फेस करपाक जाय. हांवें उलोवंक जाय निया तोंडांतल्यान उच्चारपाक जाय आनी जेन्ना हांव तोंडांतल्यान उच्चारता काळजान सत मारता तेन्नाच म्हाका ती सिटीजनशीप जे सुरगी राजान म्हाका मेळिल्लें आहा तें म्हाका फावो जाता. जे संवसारांत पेपरार करचे पडटा लिगल पेपर्स हे दाखोवपाक की हांव खंयचो सिटीजनशीप जशें पासपोर्ट जशें आनी कार्ड कसलें आयडेंटिटी कार्ड आमी करता तशेंच आमी तोंडांतल्यान जेन्ना उलयता कित्याक देवाक आमचे रिटन न्हू देवाक आमची उतरां ते देव आपली उतरां उलयताली स्वर्ग उरता म्हणजे आमकांय तशेंच सुरगी राजान उतरां उलोवन स्वत मानून आमी सिटीजनशीप आमचो जाता. प्रेज गॉड. हालेलुया. मागीर हे सगळ्याचें मूळ बियो कितें देवाचे उतर तुमचे बियो आनी ह्यो बियो कशें कितें लावपाक जाय ह्यो बियो कशे रोवपाक जाय. बियो आतां जेन्ना देवाचे उतर एक ह्यो बियो कितें करता जशें आमी उतरां आयकता ते उतरां प्रमाणे आमचें चिंतन चलता. आमची चिंतना कशी चलता जशी आमी जी उतरां आमी आयकता त्या प्रमाणे आमचे थॉट्स आमची चिंतना तयार जाता पळय की ना. आनी हे चिंतना आमकां एक बियो कशी काम करता. हे चिंतना म्हणजे बियो आतां देवाचें उतर आयकून हे चिंतना एक बियो कशी काम करता आनी हे चिंतना प्रमाणे तुजें जिवीत किलोन येता. हे चिंतना प्रमाणे तुजे बियो कशे जिवीत किलोन येता. सो आमचे चिंतना जर देवाच्या उतरा प्रमाणे आसा जाल्यार शुअरली हे बियो एकदम बरी बियो. ह्यो बियो सुरगी राजांच्यान आमकां कितें भासायला त्या प्रमाणे फावो जाता. आतां उलयल्लें हांव कितें उलयतलो हांव कितें चिंतता तें रायट. हांव एक चिंतता आनी हांवें उलयता हें जाता ना. हांव कितें चिंतता तेंच म्हाज्या तोंडांतल्यान हांव उलयता. सो म्हाज्या चिंतनाचें गरजेचें म्हाज्या चिंतनाचें गरजेचें. सो हांवें चिंतपाक जाय कसलें देवाच्या उतरां प्रमाणे रात आनी दीस म्हाजें चिंतप कसलें आसपाक जाय देवाच्या उतराचेर. देवाचें उतर म्हाज्या तकलेन घुंवूंक जाय म्हाज्या तकलेन चिंतनान हांव आसपाक जाय. प्रेज गॉड. हालेलुया. थँक यू जीसस. सो देवाचे दायज आमकां जे मेळ्ळें आमी देवाचे दायज आमकां फावो जाला जाणा न्हू. आमी आमकां जो देवाचो दायज आमी दायज देवान कितें केलां तें सगळें आमकां फावो कित्याक तेणें आमकां मोग केला आनी हें सगळें तेणें फुकट दिलां. आमकां हें सगळें तेणें फुकट मेळ्ळ्या वावर जेजून केला आनी तेणें जें जोडलेलें सगळें आमकां दायज कशें आमकां पावला. एक मेहनत करून नासना. आतां म्हाजी मेहनत तें स्वत मारपाक आनी उलोवन स्वत मारून घेवपाक. सो देवाचें उतर जेन्ना हांव आयकता म्हाजी चिंतना देवाच्या उतरा प्रमाणे जाता आनी तसोच हांव उलोवंकूय पावता. सो म्हाजें फोकसूय चड वचपाक जाय चिंतनाचेर. कसली चिंतना चलता म्हणजे भिरांतीची संवसारीक
फाल्यां कितें जातलें, परवा कितें जातलें, हो सारको न्हू तो सारको न्हू, हांव बरो न्हू तो बरो न्हू अशें ब्लेम करपाचें हो आमी चॅक करपाक जाय म्हाजें चिंतन कसलें चिंतना डेली बेसीचेर तयार जाता, खंयचीं चिंतनां म्हाजे तकलेन चलता. कित्याक जायते फावटी आमी जेन्ना एकठांय आसता एकटेपणान आसता तेन्ना देवा सा शुअर भितरल्या कानांनी उलयता, जायते उलयता. हांव जर तें सोप मारता हांव तेजेर चिंतता वयतलों, हांव जें घेता जाल्यार हांव तेंच चिंततलों. म्हाजो हो सारको न्हू, हें सारकें न्हू, आमकां सगळें सारकें ना पळय तें दिसता पडटा. पूण देवान केल्ले प्रॉमिसाचेर फुकट देण्याचेर आमचो फोकस असो आसता. सो आमची चिंतनां खंयच्या उतराचेर प्रोड्यूस जाता तें सारकें गरजेचें. कित्याक चिंतनां वरवीं सगळें तयार जाता. चिंतनां जर आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे आसा श्योरली आमच्या फुडार सारको बरो घडयतले. आमचें घर एक कोडपाचेर बांदलेले भशेन जाता, कोडपाचेर बांदता. कशें वादळ येयले पासून तें घर पडना बी तशें न्हू की जशें देवाच्या उतराचेर कोण चिंतना जायना आमचें घर तें रेंवाचेर बांदलेलें जाता. हडप न्हू देवाचें उतर न्हू आनी रेंवती आमी संवसार रोखडेच खर्च करप. मी आय तो स्वभाव हा पळय संवसारी तो आमकां रेंवाचेर घर बांदलेलें, बारीक कितें येयलें कसोडटा. मातशें कितें पयलें वायट जाता घरांत रोखडेंच आमी अतिबरीत जाता, दुखेस जाता, चिंतनाक बुडटा. प्रेज द लॉर्ड. आमकां ती हिम्मतूच नासता, आमकां तें कशें कितें आतां करपाचें म्हूण आमकां उपायच दिसती पडना. म्हूण आमी कशें चिंतता आतां कशें कितें हांवें इतलो मोग केलो, म्हाका तेणेन फटयलो, हें केलो तें केलो. आमी आमकां जें एक्सपेक्टेड आमी जें चिंतता जें म्हाजे प्रमाणे जावपाक जाय तें जायत ना. प्रेज गॉड. हालेलुया. थँक यू जीसस. सो आतां आमी तो स्वभाव जर सोडल्या आनी जेजू क्रिस्ताचो स्वभाव जर आमचे भितर येयला जाल्यार आमकां जें कितें आमी आतां कनेक्टेड भावार्थान स्वर्गीय राज्यांत जाता आनी हे भावार्थान जे कनेक्ट जाले आमी स्वर्गीय वाटेन आतां स्वर्ग आमकां फूल बॅकअप दिवपाक तयार आसा. स्वर्ग आमचें सगळें कितें जाय पळय तें आमकां एवेलेबल आसा. सो म्हाज्यान ट्रेन करपाक जाय उलोवपाक. आमी सदांच मागणे आनी मागणे, हांव मागणें करता हांव मागणें करता आनी हांव मागणें करता हेजेर आमी चड एक्सपर्ट जाले. हांव मागणें करता पूण देवाक मागणेच्या जाग्यार तूं उलय म्हणटा. प्रेज गॉड. हालेलुया. म्हाका देवा कडल्यान आतां आमी जर उलयना आनी मागणेच करता जाल्यार अशें बायबल सांगिना की मागण्यान तुका कितें मेवलें म्हणून. सो जेन्ना उलयता तुजें उतर कसलें उतर आसता तें भावार्था कित्याक तुवें आयकलां जेजूचें उतर तूं जाणा तें स्वभाव आसा. आतां तूं तेका सोबिने दोनी केलाय जाल्यार श्योरली आतां तुका इक्विप्ड केला, तुका तयार केला, तूं उलय येता आनी तुजो ट्रान्जॅक्शन करून घेवं येता. जें कितें तुका जाय त्या संवसारांत गरीबस्थानांतल्यान भायर सरपाक जाय. आतां हांव गरीबस्थानाचें शिराकार ना पूण हांव जेजूचे ग्रेस्कायन आसा. सर्ग म्हाजो ग्रेस्कायन, सर्ग सगळे लोकांक ग्रेस्कायन भरलेलो आसा. सो जें कितें आहा म्हाका दिश्टी पडना म्हणून हांव गरीबस्थान म्हणिना. आतां म्हाका दिश्टी पडनाय जाय पूण हांव भावार्थाच्या दोळ्यान जें पळयता तें आतां दोळ्या तोंडांतल्यान उलोवन हांव तें पळोवन ट्रान्जॅक्शन म्हाजें घेवं येता. प्रेज गॉड. जर आमकां पयशे जाय आनी एटीएम कार्ड आहा जाल्यार आमी एटीएम मशिना कडेन वचना आनी तुवें पासवर्ड घालता. एटीएम घाला कडेन पासवर्ड घालता. एटीएम
कार्ड घालून पासवर्ड घालता वो कार्ड घालून घेता ATM कार्ड घालून पयशे घालतात. ना पासवर्ड घालपाची गरज ना ना, ना ना. पासपोर्ट तेच न्हू रे ATM कार्ड. हो एटीएम कार्ड घातले हय पासवर्डाची गरज ना पासवर्डाची गरज. बेश्टे एटीएम कार्ड कोणी घालतो ना कार्ड करून जातो पासवर्ड जाय. हा पासवर्ड जाय की ना हय हा सो एटीएम कार्ड ना घालना म्हणजे पासवर्ड हा जाल्यारूच तुझे ट्रान्झॅक्शन जाता हय होय की ना हय जो देवाच्या पुत्राचे पासवर्ड तुजे कडेन ना आनी तूं सर्गी वाटेन तुका जाय जाल्यार येवचें ना सो म्हाजो पासवर्ड कितें उलो कन्फेशन तोंडांतल्यान भायर उलोय सोप मार आनी ट्रान्झॅक्शन घे तुजें जाता तें जशें मशिनांतले पयशे भायर जाता तशें तुकाय दिसती पडटलें जें तुका दिसती पडना पळय तें मशिनान एटीएमाक गेलो जाल्यार दिसती पडटा पयशे ना ना एटीएम कार्ड घाली आनी पीन मारी आनी पीन जर रॉंग आहा चुकीचो आहा जाल्यार कितें जाता पयशे येना न्हू तशेंच आमकां खबर आसपाक जाय की हांव मागणें करता मशिनान वचून एटीएम कार्ड घातलें आनी दिवी घालून मागणें करता देव बाबा आनी एटीएम कार्ड घातला दी म्हाका दिवी घालून हांव मागणें करता जाता ना हो आमी सोमतेच पासवर्ड घालता पासवर्ड म्हणजे जी आमी दवरला पासवर्ड सिक्रेट तशेंच आमी जेन्ना उलयता हो आमचो पासवर्ड जाता सो आमी जे मागणें म्हणटाले हे मागण्यान आमकां देव सांगना पूण देवाचें उतर उलय आनी घे तोंडांतलें उलय स्वतमा आनी तुजो ट्रान्झॅक्शन तुका जातलो प्रेज गॉड थँक्यू जीसस आतां म्हाका सांग आमचें एक्शन डेंजर आमचें चिंतना डेंजर प्रेज गॉड आमचें चिंतना आमचें एक्शनाचें डेंजर हय होय की ना हय आमी चडशे संवसारान आमकां कसले स्वभाव कसले चिंतप आनी कसले आमकां समज आसली कितें जें कितें एक्शनान दिश्टी पडटा तेन्नाच आमकां म्हणटाले हो मनीस वायट तेजे कोरणे करून आमी सांगताले कितें हो मनीस वायट बरो ताजेर आमी जज करताले होय की न्ही पूण देव तुजें एक्शन पळयना देवाचें पळोवप कितें तुजी चिंतना कसली आहा चिंतना म्हणजे आतां म्हाज्यो बियो कसली बियो घातल्या सो जर तुज्यो बियो जर वायट आहा शुअरली ते एक्शन येतले ते तुजे कळण्यांनी वायट येतलेच कसले बियो घातल्या त्या प्रमाणे तुजे कळण्यान दिसता पडटले प्रेज गॉड हालेलुया सो आमचे देवाचे उतर जेन्ना आमी चिंतनांनी आयकून चिंतन तयार जाता आमचे एक्शनूय बदलता आमी जायते फाटी आमी बरेपण जोडूंक सोदता म्हाजे कळण्यांनी हांव बरें करता आनी हांव तो बरो मनीस तेका बरो करता म्हणून आनी म्हाजे कळण्यांनी हांव बरो आनी सगळो महिमा कोणाक वयता तुकाच वयता आनी आमकां बरें करपाक जाय आमचे कडेन जायना तें बरें कोणाक बरें करपाक जो चिंतना तुज्या देवाच्या उतरा प्रमाणे आहा तो तेका क्रेडीट वयता तेणेन करून हाडलेलें आमचे पासून तेणेन घडयलें हें सगळें खुर्सार वचोन आमचे पासून सो ताच्या उतरा प्रमाणे जी चिंतना जाता आतां करणी कसली बरी तूं बरी करून येता कित्याक तूं चिंतना जाग्यार पळय तूं चिंतना देवान भासायल्लें त्या प्रमाणे पडलें सो तुजी बियो सारकी आहा तुजी करणयो सारकी जाता बियो सारकी ना जाल्यार करणयो सारकी जाता सो करणयो सारकी करूंक जाय जाल्यार कितें करपाक जाय चिंतना बदलपाक जाय ना नाजाल्यार आमी सांगीत रावता न्हू बाबा हे सारकें दवर बरो जाव रे आमी दिसांनी कितें म्हणटा आमकां वायट दिसलें कितें म्हणटा हें सारकें न्हू बरो जाव हें सारकें न्हू बरो जाव म्हणटा आमी म्हणटा बरो जातलो कसो कसली बियो तुजे तो घालता टीम तूं कितलेंय सांग बरो जाव आनी बियो तो सारकी घालिना जाल्यार शुअर तुका आनी
दुसऱ्या वाटी पळयत जाल्यार आनीक तूं डिसअपॉयंट जाता, आनीक तूं अपसेट जाता. कित्याक तूं कितलें तुका जाल्लें जाय की जावं म्हाजी भुरगीं जावं आनीक कोण बरी जाल्ली जाय, आनी तूं पळयता की बरी जावन तेंची एक्शन तेंचे करणी पळयत जाल्यार सारकी ना खंय दिसता. आनी मागीर तूं एडवायस दिताय हें सारकें न्हू, बरो जा म्हणून. आनी आमची एडवायस तेका लागून खंय उपकार ना. आमी पळोवपाक जाय ती देवाच्या उतरान आहा वो संवसारीक बियो घालून भोंवता. सो आमच्या चिंतना जर देवाच्या उतरान प्रमाणे तयार आहा, तुका सांगपाचें करून गरज ना की तूं बरें करलें कर म्हणून. ते ऑटोमॅटीक फॉलो जाता. सो बरें करलें करूंक जाय जाल्यार कसली चिंतनात आसपाक जाय, कसल्यो बियो आसपाक जाय. बरी देवाच्या उतरान, देवाच्या उतराच्यो बियो, हे स्वताच्यो बियो. सो ह्यो बियो आमी पळोवपाक जाय, आमचो मोगाचो कळणी आसून ह्यो बियो तो घेता की ना, ह्यो बियो तिणें रोयला की ना आपल्या जिवितांत. जे कितें तूं बियो समज शेतान तुवें भात लायला जाल्यार तूं तांदूळ गंव मेळटा. तुवें आंब्याचे पारो घातलेलो आहा जाल्यार तुका चिकू मेळटा. सेम जे बियो घातला तेच प्रमाणे तो झाड जाता आनी तेच तुका फळ दिता. आंब्याचो पारो घातलेला तोच झाड तितूंतल्यान झाड जाता आनी आंबो दिता की ना. तशेंच आमकां सगळे फळ जे हेजी कोरण्यो एक बरें वायट फळ आमी फळ पळयता आनी जज करता. देव आमचें फळ पळयना, देव पळयता आमचें मनान कितें चल्लां, कसली चिंतना आमच्या मनान चल्लां. आमच्या मनान जर देवाच्या उतरा प्रमाणे जर चलता, प्रेज गॉड, आमच्यो कोरण्यो बऱ्यो जातल्यो, ऑटोमॅटीक बऱ्यो जातल्यो. ते झाडाक सांगना बाबा तूं चिकूच दिया ओ आनी दिया, घातल्या तुवें बी आनी कोणाची आनी तूं झाडाक सांगलें आतां तूं आंबो दिनाका, चिकू दी आनी तूं आनी नाल्ल दी, हें दी अशें म्हणटा. अशें सांगता तूं झाड आयकता ना. तुका जाय आंब्याचें झाड जाल्लो पूण तूं आंब्याचें बी हाडून तुवें घातलें. तुका जाय चिकूचो झाड जाल्लो तुवें हाडून चिकूचें बी घातलें तुवें. कसलें बी तुका जाय तें चॉयस तुजो. जर म्हाज्या जिवितांत कसल्यो बियो रोयता तें गरजेचें सारकें. ते बियो रोयला ते प्रमाणे म्हाजी चिंतना तयार जाता. आनी ही चिंतना म्हाका आपलें म्हाजें जिवीत चलयता. चिंतना वरवीं सगळी कोरण्यो तयारी जाता. आनी सगळो मूळ जे आमच्या जिवितांत जें कितें आहा पळय तें चिंतना वरवीं दवरलेलें. चिंतना आमकां कंट्रोल करता. सो म्हाजी चिंतना कसली दिसता ताच्यो ओ देवाच्यो तर भासायला दिसना ताच्यो. प्रेज गॉड. बरोया. थँक यू जीसस. हालेलुया. थँक यू जीसस. ये नए ना वो कालचे बोल आणि तुम्ही कोणाला Praise God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Okay. चिंतना म्हणजे एक बियो. चिंतना म्हणजे एक बियो. नियत बियो. चिंतना म्हणजे एक बियो. चिंतना म्हणजे बियो. चिंतना म्हणजे बियो. आणि हे बियो पीक तयार करतात.
आणि यात बियाप्रमाणे पीक तयार जाता. चिंतना म्हणजे एक बियो आणि एक बियो पीक तयार करता. एक बियो पीक तयार करता. चिंतना म्हणजे बियो आणि एक बियो आमचे पीक तयार करता. प्रेज गॉड. माझी चिंतना माझ्या कोरण्या परस माझी कोरणी कोरता त्या परस चोड डेंजर कितें म्हणटा आमी वायट चड वायट. सो माझी चिंतना माझ्या कोरण्या परस चड वायट. माझी चिंतना माझ्या कोरण्या परस चड वायट और डेंजरस. प्रेज गॉड. बरोबर. जर माझी चिंतना देवाच्या उतराप्रमाणे देवाच्या उतराप्रमाणे चिंतप जाता. जर माझी चिंतना देवाच्या उतराप्रमाणे चिंतप जाता तेन्ना बरी फळां माझ्या जिवितान घडोवन येता. Praise God. Hallelujah. जर माझी चिंतना देवाच्या उतराप्रमाणे आसा जर माझी चिंतना देवाच्या उतराप्रमाणे आसा जर माझी चिंतना देवाच्या उतराप्रमाणे आसा तेन्ना माझ्या तोंडांतल्यान तेन्ना माझ्या तोंडांतल्यान जें हांव उसारता माझ्या तोंडांतल्यान जें हांव उसारता
काळजांतल्यान सोप मागता आणि काळजांतल्यान सोप मागता तेन्ना ट्रान्झॅक्शन म्हणजे कितें जे दिसती पडना पळय तुमच्यान दिसती पडटा तशें जाता सो जे एटीएमांतले पयशे एटीएमान आसतना दिसती पडना पूण जेन्ना एटीएम घालून रायट पासवर्ड घातल्या उपरांत पयशे भायर दिसती पडटा की ना तशें ट्रान्झॅक्शन आमच्या जिवितांत सो ट्रान्झॅक्शन म्हणजे कितें आतां सद्या तेंच बरयता मागीर तोंडांतल्यान उलयलो आनी काळजांत सोत मारलें जाल्यार जे स्वर्गीय राज्यान आहा तें ट्रान्झॅक्शन आमच्या जिवितांत जाता देवा ओ सर्वेस्परान ताचे वस्तूचेर तेणेन केल्ले वस्तूचेर ताचे वस्तूचेर म्हाका दायज करता दायज केल्या सुरेश्वरान सगळे तेणेन केल्ले वस्तूचेर म्हाका दायज केल्या वस्तूचेर येता वस्तूचेर म्हाका येता न्हू चेर येयना न्हू सगळे वस्तूचेर म्हाका दायज केला जे कितें तेणेन केलें आमच्या पासून ताचो सगळो हक आमकां दिला सगळो रायट आमकां दिला सो आमी मेहनत करिनासतना खाली तें केल्लें आहा तें घेवपाक शिकपाक जाय आनी कशें घेवपाक जाय उलोवन तोंडांतल्यान सोत मारून काळजांतल्यान तें ट्रान्झॅक्शन जाता सो दायज आमकां जर केला जाल्यार आमी ट्रान्झॅक्शन करून शिकूंक जाय न्हू करोडांनी तुका दुडू तुज्या बँकान आसा आनी तुका खबरूच ना आनी तुज्या आज्या पणजेन तुज्या नांवार तुज्या नातूच्या हेचेर तुजें सोडून गेल्या आनी तुका खबर ना जाल्यार तुजो फायदो जाता तशेंच देवान भरपूर अशें करून दवरलेलें आमचे पासून शिरापाचें जिवीत भायर उडयलां आनी आमकां सारको बेसांवान दवरलो जे कितें आमकां संवसारांत गरज आसा तें सगळें सूर्य वाटेन आमकां आमच्या पासून तयार करून दवरलें खाली आमी ट्रान्झॅक्शन करपाक शिकपाक जाय आत्मीकच्यान संवसारी वाटेन कशें आमी पळोवंक पावूंक जाय सो आमकां तेजे वस्तूचेर दायज केला तेणें केल्ले वस्तूचेर दायज केला की ना हय आमी मेहनत केला ना जे आमी मेहनत करूंक ना देवाची मेहनत पूण तेणें केल्या दिला तेजो हक आमचेर आमकां दिला आमकां अधिकार दिला सो आमी तेजी भुरगीं आहा जाल्यार आमी ट्रान्झॅक्शन करपाक शिकूंक जाय आमकां जाणून आसपाक जाय ट्रान्झॅक्शन कसो करतलो कशें हांव जे दिसना थंयच्यान दिसता तो पळोवंक हाडटलो हेंच आमकां शिकयता दिसना ते सोत आहा कित्याक तो सांगता दिसना ते सगळें आहा म्हणून तुवें दिसना थंयच्यान आमकां शिकपाक जाय कशें हांव ट्रान्झॅक्शन करतलो म्हाज्या जिवितांत जायत्यो वस्तू म्हाजे कडेन उणेपण आसा जायते
जे म्हाका गरज्यो आहा पळय ह्या संवसारांत सोदता पण हे संवसार दिवच्या जाग्याचेर कितें आहा तें व्हरता वय की ना. सो हांव वीक जाल्लो भाशेन हांव भोंवता आनी लाचार जाल्लो भाशेन हांव भोंवता. आतां देवान आमकां लाचार करूंक ना, आमकां सोडून दिवंक ना, पूण देवान आमकां हाजे वस्तूचेर दायज केला. दायज म्हणजे हांवें सोडूंक ना एज अ इनहेरिटन्स, म्हणजे तूं ते फॅमिलीचो म्हणून तुका तें फुकट केलें मेळटा. सो आमी देवाचे फॅमिलीचे म्हणून आमकां तें देवान केल्ली वस्तू आमकां फुकट केलें मेळटा. प्रेज गॉड, हालेलुया, थँक यू जीसस. सो जर म्हाका ट्रान्जॅक्शन करूंक जाय, पयलो खंय करेक्शन, खंय कितें जावपाक जाय चेंज म्हाज्या चिंतनांनी. कळ्ळें? हांव कितलोय म्हटलें कोणाकूय बरो जावचो ना न्हू. तूं जर म्हणटा ना म्हाजी भुरगीं एकदम बरी आसा, हांव कितें कश्ट बियो घालता, बरो जा रे, तूं सारको बरो ना रे, हें जालें, तुका कितें दिसता पळय तें उलय जाल्यार तो तसो जातलो. तुजें दिसता पळय ते प्रमाणे उलयलें खंयचें ट्रान्जॅक्शन करता तूं देवसारा कडल्यान ट्रान्जॅक्शन करता तूं तेका ताजे पासवर्ड रॉंग पासवर्ड घालता आनी तो तुका आहा तितले रॉंग वस्तू दिता. सो चिंतना कसली जाता, तुवें कितें उतरां उलयल्या पळय ते प्रमाणे चिंतता जाता. सो दिसता जर उलयलें हांव मागीर सोप मानता म्हणून सांगता, म्हाका हांवें दिसलां म्हाका की जें सारकें न्हू, हांव सोप मानला म्हणून ताका सांगता अरे बाबा हें सारकें न्हू, आनी हांव एडवायस दिवंक सोदता, हांव सांगूंक सोदता तूं सारकें ना म्हणून. बरो जावपाक आमी एडवायस दिता आनी कोणाक नाका आमची एडवायस, कित्याक तशें चलना म्हणून. जर म्हाका पळोवपाक जाय ताका बरो जाल्लो बरें आहा तो पळोवपाक जाल्यार म्हाका म्हाजी उतरां चेंज करची पडटली, म्हाजी चिंतना चेंज करचें पडटलें. सो म्हाजी चिंतना जर अशी जाली ना तो बरो आसा, हांवें ताका पळोवन म्हटलें ओ देवाचें उतर कितें म्हणटा तें पळोवन म्हटलें, देवाचें उतर कितें म्हणटा, तूं कितें उलयता पळय तें जाता. तूं चिंतलें की तो बरो ना, तूं चिंतलें जाल्यार कोणाक तें म्हटलें तूं बरो ना म्हणून, कित्याक तुवें चिंतलें तें बरो ना आनी तें बरो ना म्हणून तें चिंतलें तें आनी तुवें स्वत मारलें म्हणून तेजें ताका उलोवंक पावलो, एडवायस दिवंक पावलो. म्हणून आमी कोणाक बदलूंक शकना, आमी बदलूंक शकता तें म्हाकाच, म्हाजी चिंतना हांवें बदलूंक ना. आनी कोणाकूय हांव जर कितें दिवंक जाय चिंतना ताका तेजे कडेन बदलपाक जाय जाल्यार तूं एक्शन बदलपाक सांगताय जाल्यार कांय फायदो जावचो ना. तुजे करून बदलपाक सांगता जाल्यार कांय फायदो जावचो ना. तूं जर म्हणटाय तेजें एक्शन पळयनाय पूण तूं चिंतनाचेर वयताय ना, एकदम बरो एकदम बरें भुरगें तें देवाच्या मोगान भरलो, देवाच्या जाणवायत भरलो. देव तुजो खूब मोग करता, ताचेर बेसांव फांकला, देवाचो उजवाड ताचेर आसा. तूं कितें करता, तुजी चिंतना बद्दल तुजी चिंतना दुसरी आहा म्हणून तूं खंय उलोवंक पावली न्हू. देवाची उतरां प्रमाणे जो चिंतना आहा तूं आतां उलोवंक कितें पावली, देवाची उतरां. आतां खंय कितें ट्रान्जॅक्शन जातलें तुका, जें बरेंपण दिसती पडना तें दिसती पडटा तें ट्रान्जॅक्शन जातलें. तुका दिसती पडना, एटीएमा फुडल्यान उबो रावल्यार दिसती पडटा कितें पयसो दिसती पडटा, मशीन दिसती पडटा, कशें कितें खबर ना कितें तें. आमी जाण एकूच एटीएम मशिनार एटीएम घाल आनी पासवर्ड मार, म्हाजें ट्रान्जॅक्शन जाता करून बरें येता. येता कित्याक हांवें पयशे येतना बरें दिसता न्हू, येयले बाय चान्स ती पासवर्ड मारल्यार येयना, आवय घामा घाम जाता. नंबर चुकलो जाल्यार म्हाजो कार्ड शिरकोंक ना, बँकेन धांवचें पडटलें. सो घामा घाम जाता आनी वयल्यान भितर एसी आसता थंड आसता भितर, थंयसर घाम येता. कित्याक तुजी चिंतना भिरांतीची आसली म्हणून. सो चिंतना तशी चिंतले आनी प्रेशर घातलें तुज्या मायंडान मनान जाल्यार कितें जालें, इवन थंडेन घाम येता. सो कितली डेंजरस ती पळय तुजी चिंतना. चिंतना म्हणजे कितली डेंजरस ती पळय. सो हांवें सांबाळपाक जाय म्हाजी चिंतना.
हांवें बदलपाक जाय म्हाजी चिंतना. म्हाजी चिंतना म्हाका दिसता ताचेर ना आनी हांव देवान बरयल्ले उतराचेर आसा. आनी जेजूची चिंतना काल आमी शिकले कशी आसली जेन्ना पयले तारणे येयले तेका आसली गरज कोणाची जेवणाची कुडीची. हय. कुडीच्या जेवणान तो कितले 40 दीस उपास करता आनी ताजे उपरांत कोणाक जेवण नाका जाय न्हू. आनी ताजे कडेन आंच गोडवे आसले ताका शिकयताले. पयलीं पुस्तक ताका आंच गोडवे शिकयताले. आतां हांव सारको हिरो को दाखोवंक सोदता आमी न्हू. हय. जेजू ताका कितें तरी खंय दाखयलें तो सांगलें तें दाखोवन करून दाखयलें. ना. पूण तेणें बरयल्ले वस्तू ताका सांगले. हय. देवाचें उतर बरयल्लें आहा त्या प्रमाणे ताका सांगलें. हय. सो बरयल्ले वस्तू आहा बरयल्ले उतर आहा त्या प्रमाणे जर आमी शिकलेली आहा आमच्या काळजांत रोयला जाल्यार तोंडांतले आमी जर आमी कितें बरयलें आनी कितें रोयलें देवाचें उतर त्या प्रमाणे जर आमी उलयता न्हू की आमकां दिसता ते प्रमाणे जाल्यार म्हाजी चिंतना देवाच्या उतरा प्रमाणे आसा म्हणून हांव देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंतना जे जाता पळय आनी त्या प्रमाणे हांव उलयतां. सो हांव उलयतां स्वत मानता म्हाजें ट्रान्जॅक्शन आतां कशें जातलें स्वर्गीच्या राज्यांतल्यान. बरेंपण खंयच्यान येता संवसारा कडल्यान ना स्वर्गी राज्याच्यान. स्वर्गीय राज्यात. हो संवसार कांय विचारलो कितें हे संवसार दिलो म्हणून काल शिकल्या न्हू. हय. हे संवसार आसली जाल्यार आमी गडे हांगाच्यान ट्रान्जॅक्शन डायरेक्ट ट्रान्जॅक्शन जावपाचें. म्हणजे कितें बरो जाय बरो जावंक जाय पूण बरो जायना. कोण इवन आमचे ओन भुरगीं तुजी एडवायस घेवंक सोदना. दुसरो जर सोडून दी होय की ना. हय. दुसऱ्याक तूं शिकोवपाची चान्सूच ना. आपले ओन भुरगे आपले ओन फॅमिली तुजी एडवायस घेयना. जेन्ना आमकां जाय तें तुका दिसता म्हाजें आयकना म्हाजे भुरगे आयकना म्हाजी बायल आयकना म्हाजो घोव आयकना आमकां जाय तें तुका दिसता ना. कित्याक आमी मन बदलपाक तयार ना. म्हाका जो तेंचे भितर चेंजीस जाय म्हाका जाय तेंचें बरेंपण जाल्लें जाय तें बरेंपण ट्रान्जॅक्शन देवाचें बरेंपण ट्रान्जॅक्शन कोणाक नाका आपल्या मोगाचो बरेपणाचो ट्रान्जॅक्शन जालो सगळ्यांक जाय न्हू. जाल्यार तो ट्रान्जॅक्शन करपाक जाय आमच्या जिवितांत बरेंपण देवाचें बरेंपण. कित्याक बरेंपण म्हणटा तें देवा कडल्यान येता. सो हें बरेंपण जर देवा कडल्यान आमकां जाय जाल्यार देव आमी कितले मागणे करी देवा कडेन तशें करचें ना. देवान सांगलां आमकां तोंडांतल्यान उलय काळजांत सोत मार. कितें म्हूण उलय जें उतर बरयलें आहा पळय आनी तें उलोवपाक म्हाजी चिंतना कसली आहा पळय ताजेरूच चड डिपेंड न्हू. म्हाका बेश्टी तूं तोंडांतल्यान उतरां भायर सरतली हो म्हाजी चिंतना आहा पळय त्या प्रमाणे तोंडांतल्यान भायर सरतली उतरां. जर म्हाजी चिंतना देवाच्या उतरा प्रमाणे जर चलना हांव बरें तेका उलयतलो हो एक बरो मनीस एक सारको देवाचो मुन्यारी सारको बरो सारको देवाच्या मोगान दवरलेलो तेका आशिर्वाद घालतले आमी ना. दोळ्या फुडल्यान तुका दिसती पडटा बरो न्हू म्हणून तूं आशिर्वाद घालूंक पावतलें. कितलें डिफिकल्ट जाता न्हू. इवन तुजें तेणें वायट केलां आनी तेका बोगसोवपाक पासून जायना. जो देवाचो उतर सांगता ना चिंतना म्हणटा पळय सारकी पिंजो तूं कोणी पळयनाका तेजेर फोकस खंय चिंतनाचेर. प्रेज गॉड. कित्याक चिंतना आमकां कंट्रोल करता. सो कोण कंट्रोल करता पळय तो मेन की मनीस तो न्हू. आनी जर चिंतना आमकां जर कंट्रोल करता चिंतना थंय बदलपाक जाय न्हू की कोरण्यो ऑटोमॅटीक बदलता. चिंतना सारकें आसूं जाता. आतां आमी दीस रात आमी बरें आयकता कसलें चिंतना आसतलें जें कितें आयकलां तें करेक्ट. आनी आयकलां उरता जाल्यार म्हाजी चिंतना हांव आयकता हां जेजू इतलो मोग केला म्हाका सगळें स्वर्गीचो दायज केला म्हाका ताजें आपणायला म्हाका हांव इतलें पातो करून इतलें आड देवाचें काम करून आड चलून म्हाका आपणायला आनी इतलो म्हाका मोग केला की तें सगळें स्वर्गीचो म्हाका दायज केला. म्हाका फावो ना ते पासून फावो करून दिला जाल्यार आमकां कितें दिसता आमी चेंज जाता कित्याक आमची चिंतना मागीर चेंज जाता कित्याक. कित्याक हांव आतां जें कितें म्हाका देवान फावो ना तें केलां म्हणून हांव देवाच्या मोगान पडला. आनी देवाच्या मोगान पडला जाल्यार हांव दीस आनी रात देवाच्या उतरान रिगतलें.
आनी देवाचें उतर हांव दिता जाल्यार शुअरली जे देवाचें उतर म्हाजे भितर हांव वस्ती करून रावला ती काळजांत ती उतरां आतां म्हाका कोणाकले जेन्ना हांव उलयता आनी काळजांत सोब मानता परते प्रेज गॉड आमी शुअर ट्रान्झॅक्शन देवाचें करूंक जाय कोणी मोगाच सुद्दां कोणी तुका आड येता जावं हो तुजी मोगाची कोण वायट रस्त्यार चलता जावं आनी तांकां सगळ्यांक बरें पळोवपाक जाय म्हाजी उतरां चेंज जावपाक जाय म्हाका ट्रान्झॅक्शन जाय तें म्हाज्या मोगाच्या जिवितांत म्हाका ट्रान्झॅक्शन कसलें बरेपणाचें बरें जाल्लें जाल्यार तेज्यो कोणी बऱ्यो जाल्ल्यो जाय म्हणून आमी कितें करता बरें उलोवच्या जाग्याचेर आमी चिंतनान पडटा खंयचें कोरणी पळोवन तूं चिंतनान पडली जाल्यार आमी सारकें खोतीबीर जाता की ना दिसाच्या रात आमचो मन खंय रावता चिंतून कितें म्हाजो चेडो म्हाजो चेडूं म्हाजो घोव म्हाजी बायल अशें आयकप वायट रस्त्यार चलता हय की ना प्रेज गॉड सो आमकां बदलावणी जाय आमकां बरें ट्रान्झॅक्शन देवा कडल्यान सगळी जालें ट्रान्झॅक्शन जाय जाल्यार म्हाजी चिंतनां देवाच्या उतरांत जातात तेन्नाच म्हाजें उतर चेंज जातले आनी म्हाजी उतरां जर चेंज जाले आनी काळजांत सोप मारले ती उतरां आतां म्हाका देवा कडल्यान जें हांवें उलयलां ते प्रमाणे म्हाजें ट्रान्झॅक्शन जाता हालेलुया आतां देवाचें बरेपण देवाचें दायज केला जाल्यार आमकां तें आमकां मेळोंक जाय की ना देवान आमकां मेळपाक केला की बेश्टें दाखोवपाक शोपीस केला सगळें बेश्टें सांगता आनी मेळना आमी घेयना म्हणून आमकां खबर ना की देवान दिला की आमकां खबर ना आतां खबर आहा आतां आमी शिकता वयता आमकां शिकयता कशें देड्यांनी भरला ते वस्तू बेसांवन भरला ते वस्तू कशें घेवप कशें आपणावप आपल्या मोगाचे आपल्या जिवितान आपल्या मोगाच्या आपल्या फॅमिलीमध्ये कशें ते दिल्ले देवान आमकां दायज केल्ले हा जाल्यार आमी ताजे दायज जाल्यार घे आनी एन्जॉय करता प्रेज गॉड हालेलुया सो सोदता उलोवपाचें पयलें कितलें इम्पॉर्टंट आनी उलोवचे पयलें चिंतना म्हाजी कसली आहा पळय ताजी वळख घेवपाक जाय म्हाजी चिंतना आसा देवाच्या उतरा प्रमाणे जाल्यार हांव शुअर चुकोन आसतना हांव जे दिसती पडटा तें उलोवचोच ना जसो जेजू दिसती पडटा तें उलोवंक ना बरयलां पळय कितें तें उलयलें आनी सांगलें बरयल्या त्या प्रमाणे मनशान कुडीचें जेवणाचें सगळें जायना सो तेणें दिसता तें उलोवंक ना पूण तेणें कितें बरयलां पळय तें आमकांय देवाचें उतर ताचें हे फावट उलयतना तोंड म्हाजें उतर ताचें पूण तोंड म्हाजें सो तोंड म्हाजें उतर ताचें ताजें उतर तोंडांतल्यान आमचें गेल्यार तें म्हाजें उतर जालें उतर देवाचें पण म्हाज्या तोंडांतलें गेल्यार तें म्हाजें सो उतर म्हाज्या तोंडांतलें गेल्यार ती उतरां म्हाका काम करूं येता ती उतरां म्हाजे पासून ट्रान्झॅक्शन करूं हाडटा समजता उतर तेंच हांव जर घायलो आहा जेजू गायना बरोच आहा जायते फावटी आमी जेन्ना नको आसलें तेन्ना आमी कितें म्हणटाली जेजू एक दीस बरो करतलो जेजू गायांनी बरो जातलो सो अशें सांगून कितें करता जेजून आमचें बरेंपण हाडूंक ना पूण हाडटलो जेजू आजून खुर्सार वचूंक ना पूण खुर्सार वयतलो जेन्ना खुर्सार वयतलो तेन्ना म्हाका बरेंपण हाडटलो अशें आमचें चिंतन आसता कित्याक अशी आमकां शिकवण आसली म्हणून नको ही शिकवण सारकी खबर नासता आतां शिकवण खबर आहा की आमी जर जेजूक पळोवपाक जाय जेजूक आमकां ते खुर्सार जेन्ना पळयता आनी आमी तेजें बरेंपण कित्याक खुर्सार गेल्यार आमचें वायट तें भायर मारपाक आमचें वायट तें आपल्याचेर घेतलां आनी ताचे खुर्साचेर आमी पळयता जेजू तेजें बरेंपण आनी ट्रान्झॅक्शन घेता सगळें म्हाका बरेंपण तेजे कडेन घेता की बरेंपण म्हणटा तें तेचें म्हाजें न्हू समजता परते परते कित्याक सांगता कित्याक आमी विसरूंक जाता म्हणून म्हाजें मनान कसली चिंतना चलता पळय ताचेर प्रमाणे
माझे उलोवप जाता आनी माझे कळण्यो जाता. कळण्यो कितले चेंज बरेपण हाडूंक सोदता जायते फावटी हांव स्वता बरेपण करूंक सोदता, बरे कळण्यो करूंक सोदता, पूण बरे कळण्यो जायत ना. आनी बरे कळण्यो पासून केले पासून कितें जाता, हांवें केले म्हाजे कडेन बरी कळण्यो फस्ट जायना आनी जाले पासून हांवें केले म्हणटा. सो हो स्वभाव देव सांगता म्हणटा तुवें केलाय आनी तेका जाय हांवें केला म्हटलें कितें तेजो स्वभाव. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. आमची चिंतना चडशी कितें जाता, आमचे भोंवतणी आमचे फ्रेंड सर्कल आमचे वळखीचे कोण आसा पळय आमच्या वांगडा तेजे प्रमाणे आमची चिंतना जाता. तेका पळयता आनी हांव तसो जाता, पळय की ना. तेका पळयता आनी म्हाजे बरेपण आसता ते पासून पळयता. तो काय बरो तुका दिसता कितें संवसारीक काय बरें सगळें मेवला तेका, काय बरें तो हें आहा, पूण आमकां दिसता तो बरो कित्याक तेजे कडेन हे संवसाराच्यो वस्तू आमकां आसता तो बरो. मागीर तो सांगता ते सगळें आमी आयकता आनी आमी तशींच जाता. अशेंच करून आमी एकामेकाक बरें पळोवचे जाग्याचेर आमी एकामेकाची वायट आमी एक्सेप्ट करता, आपणावन नको आसली म्हणून. आतां पासून आमी जर जेजूची सांगात आहा जाल्यार जेजू आमकां ताजें शिकयता. आमी जर संवसार सांगातान आसा जाल्यार संवसार शिकयतलो आनी संवसारपण चिंतना तयार जाता. जर जेजूचो सांगात आहा जाल्यार आमची चिंतना सदांच जेजूच्या उतरा प्रमाणे. सो जेजूचें उतर आमच्या सांगात आसा जाल्यार जेजू आमच्या सांगात आसा आनी ताची चिंतना जर आमचे मनान तयार जाता जाल्यार आमचे शोध आमचे कळण्यो आमचे उलोवप ताचे उतरा प्रमाणे जाता जे प्रमाणे आमकां चिंतना तयार जाता. प्रेज गॉड. समजताय. हालेलुया. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. सो आम्ही आता ब्रेक घेऊया. ब्रेकफास्ट करून वरती आम्ही धांग घेऊया न्हू. ब्रेकफास्ट करून च्या पिऊन धांग घेऊया न्हू. प्रेज गॉड. सोयीचे बाबा आर्गा महिमा जे आम्हाला तू शिकवत आहे आणि तो आसा आमची चिंता बदलपाक. तुजें उतर दिसान रात खावन तुजें उतर दिसान रात शिकोवन आमकां तुजें उतरा प्रमाणे चिंतना तयार करपाक तयार आसा बाबा. जी चिंतना तुजें उतरा प्रमाणे आसल्यारूच एक बरें पीक आमच्या जिवितांत घडून हाडूंक जाता. चिंतना म्हणजे बियो जे पीक हाडपाक आदार दिता, जे पीक हाडपाक पीक हाडटा अशी चिंतनाक कॅरेक्टर आसा. सो हे चिंतना प्रमाणे आमचे उलोवप आनी आमचे कळण्यो दिश्टी पडून येता आमी कितें चिंतता पळय तें. सो जे आमकां तूं शिकयता चिंतनाचेर कंट्रोल घेवपाक, चिंतनाक देवाच्या उतरा प्रमाणे आसल्यारूच आमी देवा राज्याचें ट्रान्झॅक्शन करूं येता. आर्गा बाबा हे शिकवणे पासून सजवणे पासून आनी दीस भर आमकां तूं जायते गूण आयज शिकयता आहे. तुवें आमकां उजार केला म्हूण तुका आर्गा आनी महिमा आनी आमी मागणें जेजू क्रिस्ताच्या नांवान करता. आमेन. प्रेज गॉड. ओके. धांग मेळ्ळा न्हू. प्रेज गॉड.